आज आम्ही ओल्ड गोवा येयल्ली आहा. तुमकां खबर आसा आमच्या गोंयच्या बाबाचे फेस्त चल्लेले आसा. कालूच तेजे म्हणजे फेस्ताचो दीस आसलेलो आनी ही तुमी फाटल्यान पळयता सगळीं जाणां जी कार्डां धरून आसा तांचो खूब इश्यू जालो. हांकां मेणवाती विकूंक मेळना, हांकां फुलां विकूंक मेळना म्हणून अशें बोवाळ जालो. पण एक गजाल बरी आसा की ह्या आतां फावटी सरकारान पळय कितें केलां, सगळी नितळसाण जावं फादरान बिदरान सगळी नितळसाण दिल्या, नंबर 1 दवरल्या. आतां हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तेच उलयलें की तुमी नंबर 1 सगळी वेवस्था केल्या, पण एखाद्या गरीबाक तुमी 1-2 रुपया जोडपाक दिना जाल्यार तुमचो हो सगळो फायदो कितें जातलो? गोंयच्या साहेबाक हें बरें दिसचें ना म्हणून तेजे कडेन आर्ग्युमेंट हांवें केलें. इवन म्हाज्या वांगडा फिडोलूय येयले, तेणें बी उलयले, मामलेदारूय आसले. तांकां हांव फोन मुद्दम तांकां सांगलां. हांवें तांकां सांगलां तुमची वेवस्था सगळी बरी आहा, पण गैर लोकांक तुमी 18 लोकांक खंय असले पासीस असलेल्यांक 18 लोकांक दिल्या आनी ह्या लोकांक कितें पंचायतीन हांकां हें कार्डां अशीं दिल्या. पण पंचायतीन कार्ड दिल्या म्हणून ते पुलीस म्हणटा पंचायतीन दे म्हणून पंचायत आमकां लागना म्हणटा. अशेंय जाता. कलेक्टरा पंचायत लागना म्हणजे कितें म्हणपाचें आसा? ही कार्डां जेन्ना दिल्या तुमी पयलींच पंचायतीक सांगूंक जाय आसली तूं कार्डां बिडां दिवपाची गरज ना म्हणून. हें खरें म्हणून जाल्यार पयलीं जावपाक जाय आसलें. सरकारान सांगूंक जाय आसलें पंचायत आमकां सांगले शिवाय कोणाक दिवना म्हणून. ही जे लोक तुमकां दिश्टी पडटा हे आज आनी कालचे लोक न्हू. हे कितली तरी वर्सां पासून गोंयच्या सायबा कडेन हांगा येवन वाती फुलां विकून आपलें पोट भरतात. 11 दीस ती हांगा रावताली. आज देवाचे कृपेन सायबाचे कृपेन 45 डेज गव्हर्मेंटान ताका मान्यता दिली आनी ताका लागून सगळें काम चालू आहा. सगळे जर तुमी लोकांक लागून बरें करता जाल्यार एक गरीबाचें पोट तुमी 18 जाणांक तुमी परमिशन दिला आनी बाकीचे तुमी हे आसात आतां ही 50 लोक आहा, ह्या लोकांक भायर तुमी मारले कित्याक, मारता कित्याक म्हणून हांवें ताका सजेशन दिलां की थोड्या लोकांक तुवें तें पार्किंग आसा थंय तुवें घातलें, थोडे त्याच तेवटेन पार्किंग आसा म्हणजे ते दर्गा आसा थंय दवरा थोड्या लोकांक, थोड्यांक आनी खंय तुमचें पार्किंग आहा. प्रत्येकाक तुमी वांटून केला. हेज्या वयर तुमी दिवं नाका, पण जे लोक पयलीं पासून आसा त्याच लोकांक तुमी खरें म्हटल्यार दिवपाक जाय आनी तेंचोच प्रॉब्लेम असो वाडत गेलो जाल्यार कशें जातलें. ऑलरेडी हांव SP कडेन सुद्दां उलयलें, आंगले साहेबा कडेन सुद्दां उलयलें. तांकां सांगलां हांवें की ह्या गरिबाचो प्रश्न आहा तो मिटपाक जाय. इवन PI ओल्ड गोवाचो PI आहा तो म्हणटा आपल्या हातीन कांय ना, कोण तरी फोटो काडटा आनी आमकां दाखयता. म्हणून हांव ह्या लोकांक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की तुमी लोकांच्या आंगार वचपाची ना, तुमी धांव करून रस्त्यार दिश्टी पडची ना. जी दोरी बांदून आतां डेप्युटी कलेक्टरान आमकां सांगलां तुमकां दोरी बांदून तांकां दोरी बांदून दिल्या उपरांत तुमकां भितुल्यान दवरली तुमी भितुल्यानूच रावा, थंयसरूच तुमी बाबा बाये वर्ग अशें म्हटल्यार जाता. पण तुमी परत रस्त्यार तुमकां कायमचें बंद करता. हें हांवें मागणें केलां की तशें जर ती करता जाय तूं तांकां कायमचें हांगासून तुमी तांकां बंद करा जेणे करून तांकां कांय परत आनी हें करना. म्हणून ती शिस्तीन वागतली आनी खरेंच हे ओल्ड गोवा कितें पयशे मोडल्या सरकारान जावं फादरान बरी वेवस्था आसा, सगळे सिस्टमॅटीक आसा. पण एक गोंयचो साहेब हो गरिबांक पावपाचो, हो सेंट झेवियर आसा पळय आमचो फ्रांसीस झेवियर, हो झेवियर लोकांक गरिबांक पावपाचो तो आनी तो गरिबांक पावता आनी तुमी खंय तरी पोटाक कोणाच्या मारता. आमकां हें बरें दिसना. हांव इतल्या दिसा उपरांत येयलां, हांव पळयतालें तुमचे सगळे कार्यक्रम, कोण उलयता तांकां सगळ्यांक पळयतालें. पण ज्या रितीन प्रशासनान काम केलां, नंबर 1 काम केलां. पण त्या प्रशासना कडेन मागणें म्हजें आसा, आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन म्हजें मागणें आसा की बाबा काल तूं येयलो आनी तुवें पट करून 4 लोकांक तुवें दिता म्हटलें आनी तेज्या उपरांत कांय ना. तेन्ना मागता तुजे कडेन की तेज्या उपरांत कांय ना न्हू, त्या लोकांक सगळ्यांक वेगवेगळ्या जाग्यार वाटे कशे नुस्त्याचे घालता तशें घालून तरी तांकां बाबड्या पोटाक दी. कित्याक 45 डेज म्हटल्यार कोणाचो तरी घरान व्हडलें एक संकट जर येयल्लें आसा तें संकट पयस जातलें. कोणाचें तरी रीण फावो जातलें, कोणाच्या तरी भुरग्याक इस्कॉलान हें जातलें, कोणाक तरी हेल्थाक लागून प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आनी ह्या गोंयच्या सायबाच्या वटेन जातलें. आनी तुमच्या सगळ्यांचे आशिर्वाद तेन्ना मागणें करता हांव तुमचे कडेन की तुमी सगळ्यांनी जर तेंको दिलो जाल्यार ही गरीब बाबडे कितें तरी आपल्याक लागून जियेतली आनी कितें तरी चारणे जोडटली. पण आतां फाल्यां एक मिटींग ताणें दवरला की सांगता म्हटलां ताणें, आपूण फाल्यां डेप्युटी कलेक्टर म्हटलां हांव फाल्यां उलयतां अशें म्हटलां ताणें. आनी फाल्यां जर तो उलयलो आनी कितें तरी जालें ह्यांच्यांनी आतांच वचून न्हू भायर हरशीं खरें म्हणून जाल्यार एकटी हांगा दोगटी थंय अशें करून विकपाक जाता. लोकांक आंगार हेंच्यांनी वचपाक जायना. हांव तुमकां परत सांगता की तुमी
लोकांच्या आंगार वचप ना बाबा घे मरे घेयना सोडून दी त्याच्या फाटोफाट वचपाचे ते एक बंद दवरा कोणाकूय कपडे ओडपाचे बंद दवरा हेका लागून हांगा भिकारी सगळे बंद केल्ले आसा बरी वेवस्था आसा गोंयचें आमचें नांव बरें उरोंक जाय गोंयचें नांव जावपाक जाय आनी हे आमचे फेस्त कशें आहा ते बऱ्या भशेन जावपाक जाय अशें आमकां दिसता मॅडम जे आता तेंचे ओल्ड गोवान जे पासीस इश्यू केल्या पंचायतीचे तो डेटा कलेक्टरा कडेन पावोंक ना अशें दिसता ना कलेक्टरा कडेन पावला ना पावला ते हांव तुका सांगिना पण कलेक्टरा कडेन ऑलरेडी पावलाच आसूंक जाय कित्याक ही बेश्टी काडां येवंक ना ह्या पंचायतीक हे पंचायत म्हटल्यार हांगा खरें म्हणजे जाल्यार पंचायती सरपंच असं ते बी सरकाराच्या पंचायतीनूच वावरतात न्हू काय दुसरें ना त्यांची पोडगी ती तांकांय म्हणून तो इन्कम तो आनी हे एप्लिकेशनां म्हाका सेक्रेटरीचो नासलेलो तो दुसरो क्लार्क ताणें सांगला की यांची वर्सां यांची ही कार्डां यांचेच एप्लिकेशन आसता दुसऱ्यांचे आयकना पण आमी कितें करूं काय विचारता तो म्हाका आपूण कांय करूंक शकना आमकां तशी ऑर्डर आहा म्हणटा हे करूं नाका म्हणून आमी हे पयलीं दिलां म्हणटा आनी सगळें केलां म्हणटा आमकां अशें ना सरकारा कडेन तेंच्यांनी रिपोर्ट धाडूंक जाय आतां सरपंच आहा तेजें काम आसा की तेणें वचून उलोवंक जाय तो उलयना कितें करता कांय करना आमदारान हांगासरलो जो आमदार आसा त्या आमदारान खरें म्हणजे सांगपाची हे जे लोक आसा आज आनी कालचे न्हू कित्याक तेणें येवन खरें म्हणजे आज 11 दीस दवरले तांकां बंद 11 दीस तेन्नाच प्रॉब्लेम सॉल्व जाता काल कितले सोशल वर्कर येवन हांगा उलोवन गेले तरी कोणाचें लक्ष लागना कारण कितें अशें कितें करूंक सोदता तुमी अरे पंचायतीन तांकां दिल्ल्या 150-130 लोकांनी दिल्या पंचायतीक तुमी विचारूंक जाताले कित्याक दिले का म्हणून ताका इन्कम कोण दितलो कितें आहा हांगा पंचायतीक इन्कम हें अशें सप्तकाक येवप आनी तांकां इन्कम मेळप न्हू तें तो इन्कमूय तुमी बंद करता पंचायतीचो तांकां दिले आनी ह्या लोकांक जी सिस्टम आहा ती सिस्टम तुमी हे करात आनी त्या प्रमाणे तांकां लोकांक विकूंक दियात